टायम तुमची मिसेस झॅड.पी जालेली आसा आनी ज्या भाशेन तुमी फाटल्या दिसांनी कॅम्पेनींग केलें, काम केलें आनी डेव्हलपमेंट केलें, हाऊ डू यू सी दीस विक्ट्री आनी कशें पळयताय आतां फुडें? पळय आमी कोरताली कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव कितलीं वर्सां जालीं. हांव आमच्या 1991 टील डेट आयज पासून हांव पॉलिटिक्सान आसा आनी तुका हांव परत परत तेंच रिपीट करता. हांव पंच जालो, डेप्युटी सरपंच जालो, 2 फावटी सरपंच जालो, 2 फावटी झॅड.पी जालो, आतां एम.एल.ए. आहा आनी म्हगे मिसेसूय 5 वर्सां डेप्युटी सरपंच म्हणून विलेज पंचायत कोरताली आनी काम केलें आसा. आनी आतां रिसंटली 2022 जेन्ना बाय इलेक्शन जालें, एम.एल.ए. जालो, बाय इलेक्शन जालें तेन्ना तें भरपूर वोटांनी मेर्शियन वाज निवडून येयलें आनी आतां तें इलेक्शन आतां तें निवडून आयलां. आनीक सांगपाचें म्हणल्यार आमच्या लोकांनी काम पळयलां. तुमकां परत परत सांगपाचें नाका कित्याक ऑलरेडी तुमकां हांव सांगता आमचें काम पळोवन आयज आमकां म्हाका दिसता ही विक्ट्री मेवल्या ही लोकांची. हांव खरें लोकांक कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कोरताली कॉन्स्टिट्युन्सी कित्याक सदांच ताणें आमकां मोग दिला आनी आमकां आमचें काम पळोवन ताणें आमकां इतलो मार्जिनान आमकां लोकांनी हाडलां. म्हणटच हांव सोदतां की आमचें जें काम आसा तें आमी सदांच आसा आनी म्हाका आतां आनीक उमेद येयली लोकांक काम करपाक आनी काम करून दाखोवपाक. कित्याक जें इतलें काम करता आमी कितले सोसायटीक व्हडल्यो आमच्या कम्युनिटी पासत आमी काम करता हें लोकांक घरांनी पावता आनी ह्या लोकांनी पळयलां आमी शेतकारां म्हण नासतना सगळें जें कितें आमची फेसिलिटी आसा ती आमी लोकांक पावयता. हें लोकांची विक्ट्री. आनी तुमकां खबर आसा हांव वाड्यांनी हांव भोंवता आनी लोकांच्या कितें काम इश्यू कितें आसा हांव घेता. ओके, तुमी सरकारा बराबर आसा, सो तुमची तुमचे जी इंडिपेंडंट आहा पळय ती देखून आतां तो सरकाराक सपोर्ट आसतलो तेंच्या पॅनलाक कितें 100% आमी गोवोरमेंटाक सपोर्ट करता. सो त्यांच्या फॉर्मेशनान आमी गोवोरमेंटाक सपोर्ट करता. ऑलरेडी हांवें एज एम.एल.ए. म्हणून ऑलरेडी आमी गोवोरमेंटाक सपोर्ट केल्लो आनी मेर्शियन वाज झॅड.पी म्हणून आमी गोवोरमेंटाक सपोर्ट करता. थँक्यू.